A new edition of the novel Fola Rakhno, written by the late Reginald Fernandez, was released by New Age Printers, the printing press of the Archdiocese of Goa and Daman, on 16th March. The book was launched by the chief guest, Tomasinho Cardozo, an eminent writer and former Speaker of the Goa Legislative Assembly. Fola Rakhno, which translates to The Guardian of the Lighthouse, is a romantic novel first released in 1970. सावळी दिल्लो रुकूच आपल्या हातांनी कापप जशें आयज गोंय राखोंक म्हूण आमीच निवडून दिल्ले गोंयचे प्रतिनिधी दिसा उजवाडाक गोंयची कासाय करतात तशें. एकाणेंत एडगाराचो बापूय खूब गिरेस्त आसता, पूण ताका भुरगें नासलें म्हणून तो ऑर्फिनांत पोसता पाळटा, शिपोन वयर काडटा आनी ताच्या उपरांत तांकां एडगार जल्मता. ऑर्फिन व्हड जातूच क्रेस्कायेचे आशेक लागून दुखांत सुखाची रूच गमता. सगळेंच सुखान सूख अशें नाका, दुमाडे उमाड्याक आपयता. दुखांत आसतोच किमार जायनाका, कित्याक दुखूय गरजेचें जावन आसता. ही काणी आनी किस्कुटावन हांव सांगना, कित्याक दर एका कोंकणी मोग्यान ती ही रोमाश घेवन वाचची इतलेंच सांगता. ती तयार करूंक आमकां जितली उमेद गावल्या तितलीच ताच्या परस ओगली उमेद ती वाचतना तुमकांय गावतली हाची खात्री दिता आनी संपयता. कोंकणी रोमाशींचो पातशाय रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हांचो हो आजून मान्यताय मेळोंक नासलेलो मोलादीक आनी उत्कृश्ट वावर कोंकणी मळार इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी, विद्यापिठांनी आनी आयचे आनी येते पिळगेचे वेगेन ताका आसरो मेळ्ळो आनी ताचें साहित्य कोंकणी मळार एक फोलेर आनी राखणो जावन रेजिनाल्डाचो कोंकणी मळार केल्लो वावर अमर उरो. त्यो बरें. Like, subscribe, and get notified.